नमस्कार. लेखक विचारवंत उदय भेंब्रे आनी शिवाजी महाराजा संदर्भात केल्लीं कांय विधानां आनी ताजे नंतर तांच्या घरा कडेन राती कडेन वचून बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी काडिल्लीं धुमशेणां हो विशय सद्या गाजता. वेगळे वेगळे तरेन, म्हणजे उदय भेंब्रेच्या समर्थनांत एक सभा जाल्या, ताजे नंतर मराठा महासंघाच्या वतीन आतां कुंकळे एक सभा जाता. वर्तमानपत्रां, सोशल मिडिया आनी एकूण इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हाजेर चर्चा करता आनी हो ही चर्चा कितली विधायक, म्हणजे लोकांक अभिव्यक्ती व्यक्ती स्वातंत्र्य आसा म्हळ्यार कितें, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचो अर्थ कितें, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य जर उदय भेंब्रेक आसा जाल्यार ताच्या विरोधकांक आसचें न्हय काय कितें, अशे तरेचे वेगवेगळे विशय आसात. आज सडेतोड नायक कार्यावळींत आमी ह्याच विशयाची चर्चा करतात आनी आमचे मदीं कांय म्हत्वाचे लोक आहात, तांची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात मोहनबाब आमशेकार, आदले आमदार, प्लस हिंदू महासम विश्व हिंदू परिषद आनी बजरंग दल. गोवा बजरंग दल हे विश्व हिंदू परिषदेच्या अंतर्गत आसा. अंतर्गत आसा, पण ताजोय तूं मुखेली. पूर्ण, हय, ताजो. ताजोय तूं मुखेली म्हणून तुका हांव ह्या आमच्या कार्यावळीन आज म्हत्वाचें तुका येवकार तुका दिवपा जाय आमी. धन्यवाद. आमचे मदीं आहात किशोर नायक गांवकार, एक इंडिपेंडंट पत्रकार. आमचे मदीं आहात संदीप हेबळे, एक कार्यकर्ते आनीक सोशल मिडियाचेर खूब एक्टीव, सडेतोड मत मांडपी म्हणून संदीपाक आमी वळखतात. सगळ्यान पयलीं हांव किशोर बाब तुजे कडेन वता. ही जी पळय कितें डिबेट चल्ल्या ती उजू योग्य मार्गान चल्ल्या काय धुमशेणां आनीक मस्ती हाजो एक अतिरेक आमी गोंयांत पळयता आनी तातूंतल्यान समाज भेद जावप, मनभेद जावप आनी मुद्दम एक हेतू पुरस्सर समाजान भितर फूट घालपाचो प्रयत्न जावप, अशें हें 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 सगळें जें पळय कितें जाल्यार तुका तुजें कितें अनुमान? पयली गजाल म्हटल्यार शिवजयंती हो जो उत्सव आसा तो ज्या तरेन अख्खे महाराष्ट्र, जगभर हो उत्सव साजरो जाता, पूण हालींच्या तेंपार दर शिवजयंतीक कितें ना कितें तरी वाद जावपाचो एक प्रथा आतां गोंयांत सुरू जाल्ली आसा. आमकां फाटल्या दिसांनी, फाटल्या कांय वर्सां पयलीं आमी पळयलें की शिवाजीच्यो पुतळे उबारल्या वयल्यान बोवाळ सुरू जालो. मागीर कोण कोण तरी ताच्या विरोधान उलयता, कोण तरी ताचेर स्टेटमेंट करता. ह्यावूय फावटी शिवजयंतीच्या उत्सवाक कितें तरी बोवाळ जावपाचो आसा अशी पयलींच एक सुलूस लागिल्ली. सुलूस लागलेली आनी त्याच्या वयल्यानूच सावथ गोवा एस पीची ट्रान्सफर जाल्लेली, हेवूय आमी विसारपाक जायना. म्हटल्यार कितें तरी ताका शिवजयंती वेगळे कलर आशिल्ले. येस, शिवजयंतीच्या उत्सवाक कितें तरी धुमशाण नाजाल्यार रॅली आनी अशें कितें तरी एक वेगळें शो करपाचो एक योजना आसली. पुणून तो क्षण शिवजयंती उत्सव बरे भशेन साजरो जालो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान शिवजयंती उत्सवाक जें भाशण दिलें त्या भाशणा वयल्यान हे सगळे विशय सुरू जाले. तांणी भाशण म्हटल्यार म्हाका तर अशें दिसलें की मुख्यमंत्र्यान एक शोध निबंदच वाचून दाखयलो काय कितें त्या भाशणाक. खरें म्हटल्यार एक पॉलिटिकल व्यक्तिमत्व जेन्ना भाशण करता तेन्ना शिवाजी महाराजाचे आदर्श, बाबा एक संवसारान, जगभरान एक असो राजा ज्या राजाक आजुनूय लोक मानतात, अशें कितें त्या राजा भितर आसा की त्या राजाची किर्ती ही वाडत चल्ल्या, कमी जायना. आनी जेन्ना आमी खोलायन वयतात आनी त्या राजा बद्दल जेन्ना विचार करपाक लागतात, अभ्यास करपाक लागतात की तो राजा जरी मराठा आसलो तरी अगदी ब्राह्मणा पासून ते महारा पर्यंत लोक त्या राजा खातीर आपलो जीव दिवपाक तयार आसले, अशे कितें गूण त्या राजा भितर आसलेले आनी त्या खातीर त्या राजाचो सखोलपणान अभ्यास करप गरजेचें आसलें. पूण जालां अशें की शिवाजी महाराज म्हटल्या उपरांत प्रत्येक मनीस तेचेर अधिकार गाजयता. कांय हिंदुत्ववादी संघटनी तो संघटना तो हिंदूचो राजा म्हणटात. आतां I am from Maratha community. मराठ्यांक दिसता की तो आमचो मराठो, आमी ताचे ते आमचो पयलो अधिकार ताचेर म्हणून. प्रत्येक घटक हो शिवाजी महाराजा बरोबर आसलो, प्रत्येक घटक ताका पुजनीय अशा पद्दतीन आसता. पुणून एक शिवाजी महाराजाच्या शिवजयंतीच्या निमित्तान तांणी केल्लें कार्य, तांची शिवशाही, त्या शिवशाहीच्या वेळे वयली तांची शासन वेवस्था हेचेर चर्चा जावची सोडून ह्यो चर्चा भलती कडेच वयतात आनी तातूंतल्यान हे असले प्रकार निर्माण जातात. व्हेरी गुड. संदीप बाब, तुजें म्हाका भाश्य जाय. ना, हांवें ताजो युट्यूब व्हिडियो पळयलो, उदय भेंब्रेन जो युट्यूब व्हिडियो काडिल्लो. म्हाका तातूंत कांयच वायट ताणें म्हणिल्लें अशें दिसूना. इनफॅक्ट ताणें इतलेंय म्हणलां का शिवाजी एक व्हडलो राजा, we all admire him अशें ताणें म्हणलां, व्हेरी क्लियरली म्हणलां. पूण ताणें थोडे फॅक्ट्स मांडले. ताणें म्हणलें, आज जें चल्लां, वातावरण जें चल्लां, जें घडुंकूच ना तें तुमी शिवाजीन केल्लें म्हणटात, ताजेर तुमी एट्रिब्यूट करतात, हें असलें कित्याक जावंक जाय? ताजे तुमी जे जे हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स जे आसात ते लोकांच्या फुडें प्लेस करा आनी ताणें हिस्टॉरिकल रेफरन्सीस वेगळे वेगळे दिल्या, पुस्तकांचे रेफरन्सीस वेगळे वेगळे दिल्या. आतां हिस्ट्री म्हणटा ती ताका एक इंटरप्रिटेशन केन्नाच नासता. हिस्ट्री is wide subject, तातूंत प्रायमरी सोर्सीस आसतात, सेकंडरी सोर्सीस आसतात, लिटररी सोर्सीस आसतात. आतां कोणाकूय जे उदय भेंब्र्यान म्हणिल्लें समजा ताका तें पटना, तांणी सेपरेट युट्यूब व्हिडिओ ताका कावंटर करा. आज आज सावनी शेटयेन जे archaeologist आसा, तेणी एक वेगळो video काडला. That is the right Well done. हांव तुगेलें गेलो हांव मोहन आमचे एक विस्तृत एक विरोधी मत कितें आसा हें तुवें आतां आयकलें. इतिहास हो इतिहासाचो विशय जायना आसतना तो वादविवादाचो विशय जाता. अंतर्विरोध, राजसत्ता, संघटना, धर्म, जात तातूंत भितर पडटात. हें कितें आनी तुजी संघटना वचून उदय भेंब्र्याच्या घरा राती वचून तो एक जाणटो मनीस राती वचून धुमशणां काडटा. आतां हांव तुमकां सांगता की आमच्या किशोरबाबान सांगलें की हे शिवजयंतीच्याच हेका जावपाचें तेज्या तेका बी आशिल्लें म्हणून. I don't know तेज्या बद्दलचें कितें तांचें मतान, परंतु म्हाका हें दिसता की बांगलादेशान भितर जी हें जाली सत्ता उलथप जाली तशा पद्दतीचें षडयंत्र हें आमच्या देशान भितर चालू आसा आनी सोरोस आनी बाकीचे जे अंतरराष्ट्रीय संघटना आसा आनी फायनान्सर आसात, they are financing in our country also. ती ही सत्ता उलथून, पूण ती उलथोवपाची ना जाल्यार कितें करपाचें, आमच्या देशाचो विकास हो थारोवन दवरपाचो आनी ताज्या खातीर वेगवेगळ्या संघटनांक पयशे उपरोवप, तेंच्या अशा पद्दतीच्या कोणाक तरी स्टेटमेंट करपाक लावप, हें तितूंतल्यान जाल्लें आसा. सो उदय काही भेंब्र्याक परकीय शक्तीचो डेफिनेटली हांव नको ताणें परकीय सत्ते कडेन कितें हे आगे बरें, इंदिरा गांधी म्हणटाली. की तांच्या, राव राव राव, हांव सांगता म्हजें कंप्लीट कर, मागीर तूं जायते उलय. सो अशा पद्दतीच्या ह्या हितून भितर कितें तरी घोसोळ घालप आनी देशान भितर एक वादंग निर्माण करप. गोंयांत भितर सुद्दां अशा पद्दतीचे ज्यो ज्यो कोंकण रेल्वेची हे फाटीं आमी पळयले आनी खंयची आंदोलनां जी जी पळयलीं, ह्या आंदोलना फाटल्यान परकीय शक्ती आसा. म्हाका सरकाराक विनंती आसा म्हजी की हितून भितर इल्ल्या तेणी डीप अभ्यास करचो आनी जे कोण अशे जर आसत तितून भितर, हांव आसा अशें म्हणना कित्याक हांव I am not a authority, आसा जाल्यार तांचेर कडक कारवाई करची, तांकां भितर उडोवचें, तांकां तेंचेर हो खटले सगळो करचे. बरो आहा, ह्या सरकारान करपाचें काम, हें काम सरकारान बजरंग दला कडेन सोंपयलां. आतां हांव तुमकां दुसरें सांगता, बरोबर आसा, विश्व हिंदू परिशदेच्या अंतर्गत बजरंग दल आसा हें हांव मान्य करता आनी जे गेल्ले तितून भितर बजरंग दलाचे पदाधिकारी किंवा कार्यकर्ते आसा. आसा मरे, परंतु पदाधिकारी आसा. डेफिनेटली आसा न्ही, आं, ते सगळे नांवूच तेंच्यांनी सांगलेलें आसा स्वता न्ही. हय. सो हांव कितें म्हणटा, हे बजरंग दल एज अ संघटना म्हणून तेंच्यांनी करूंक ना, पदाधिकारी आसा ते, परंतु ते एक हिंदू समाज आयज जागो जागो जाता, जागृताय जाल्ली आसा देशांत भितर, जगांत भितर आनी गोंयांत भितरूय जाल्ली आसा. ह्यान फुडें हिंदू समाजाच्या काही ह्यांचो जर अपमान जर जायत जाल्यार हिंदू कोणें समाज अपमान केला? संघट हे पळय, हांव तुका ते छत्रपती शिवाजी महाराजांचो अपमान हो हिंदू समाजाचो अपमान आसा. म्हाका मोहन बाब सांग, कोणें अपमान केला? छत्रपती शिवाजी महाराजान बायकांक पळयले, भुरग्यांक पळोवन व्हेली, हें अशें म्हणप म्हणजे केदें व्हडलें हें तुमी तेजेर आरोप करता. ज्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या हितून भितर ताठान घालून कल्याणची सुभेदार हाडलेली सून, ती सून एक पळोवन छत्रपती शिवाजी महाराजान म्हटलें अशीच आमची आई आसा ती वदले छत्रपती, तिका आवय म्हटली ताणें. आनी हांगासर हो सांगता की ताणें बायलांक पळोवन व्हेलें म्हणून तिडकूच येवपाची. हांव थंय आशिल्लो जाल्यार वेगळी गजाल घडपाची आशिल्ली. कितें करता आशिल्लो? कितें करतलो आशिल्लो तें त्या टायमाचेर जातलें आसलें, आतां सांगून उपयोग ना. पूण हांव तुमकां सांगता त्या भुरग्यांनी, त्या तरणाट्यांनी खूब पासियेंस काडलें. ओके, 9 जालीं, सांजचे ते वचपाचे आशिल्ले, थोडो उशीर जालो जमपाक, येते करपाक, कामा वयल्यान येवपाक बी, पूण ताणें ताणें कांयच करूंक ना, एक पावल मुखार उडोवंक ना. ज्या जाग्यार उबे आशिल्ले थंयच्यान चर्चा केल्ली आसा. चर्चेंत भितर तर तुमी तूं अशें म्हणटा की कांयच अपमान- बजरंग दल अधिकृतपणान ह्या आंदोलनान नाशिल्लें, नाशिल्लो. हे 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 मेंबर्स हे वेगवेगळ्या संघटनाचे, हिंदू संघटनाचे, तांकां शिवाजी महाराजा संदर्भात केल्ल्या वक्तव्याक लागून राग आयलो आनी प्रत्येक हिंदूक आपल्या अशे तरेचें विधान करतना राग येतलो आनी ते वचप हें स्वाभावीक. ह्यान फुडें येतलोच. ह्याय फुडें वता. आनी ह्यान फुडें जर असो कोणी हिंदुत्वाचो जर अपमान करीत जाल्यार तांणी मागीर आपणें हें भोगपा खातीर उबे तयार रावचें सगळ्यांनी. म्हाका दिसता हो पॉयंट ऑफ व्यू जो हाणें घाला हय, बजरंग दल न्ही, काल काल आतां वास्कोन भितर ताजो पुतळो जाळ्ळो. खंय सगळे हिंदूच आशिल्ले. फाल आतां फाल्यां तुमी सांगलें तशें फाल्यां कुंकळे सभा आसा आनी आनी गोंयांत अश्यो कितल्योश्यो तरी शिवप्रेमी आनी हिंदुत्व प्रेमी संघटनेच्यो सभा जातल्यो आनी वेगवेगळ्यो गजाली हितूंतल्यान जायत वतल्यो जर हें बेगीन मोकळें केलें ना जाल्यार. हांव म्हणटा बेगीन मोकळें करप ना. सगळ्यांनी शांततायेन. ना ना, तेंच सांगता. आतां तुमी जी ही गजाल आयज केल्ली आसा Correct. हो एक तेजो भाग आसा. करेक्ट. कळ्ळें न्ही? समाजान जागृताय जावपाक जाय, वैचारीक देवाण घेवाण जावपाक जाय. सारकें. आनी चुकीची विधानां आमी करपाक जायना हें इतिहासकारांनी आनी फिलॉसॉफरांनी सुद्दां लक्षांत दवरपाक गुड. जाय. ना, संदीप, तुमी सांगतालो. चुकीची चुकीची विधानां जावपाक जाय. मोहनभाऊ आमशेकर हे ज्येश्ठ आमदारूय रावल्ले आसात ते. आनी समतोल हय, विचार करपी. हय, समतोल विचार तो- तो करपी. हाजे पयलीं आमी चर्चे हय. केल्ले आनी आज तो मातसो फाटले फावटी जाला. फाटले फावटी पूण तो तशेंच जालें. समतोल आतां विचार की कालचो बजरंग दलाची जी कृती आमी पळयली त्या कृती म्हणजे त्या संघटनेचे मुखेल म्हणून ते ज्या पद्दतीन उलयले ते त्या संघटनेन दाखयलें की तेंचो मुखेलीच जेन्ना असो आक्रमक जेन्ना आसा तेन्ना तेचे कार्यकर्ते मावळे तेचे अशे आक्रमक जातलेच. पूण परतून परतून हिंदू हिंदू म्हणजे हांवूय हिंदूच, सारकें. तूंय हिंदू, सारकें. होवूय हिंदू. सारकें. आमचो हिंदूचो ठेको कोणाक आमी एकट्या संघटनेक ना जाल्यार कोणाक तरी दिवंक ना. हे ज्या पद्दतीन हे सगळ्यो गजाली आतां उदयबाब भेंब्रे जें कितें उलयला तेणी आपली पर्सपेक्टीव मांडला तें आमकां मान्य ना. हेच्या पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकाराचेरूय तेणी व्हिडियो काडलेलो, हांवें ताका उत्तर दिला. जॅक सिक्वेराच्या संदर्भातूय तांणी आक्षेपार्ह व्हिडियो काडलो की जॅक सिक्वेरा ओपिनियन पोलाचो फादर जावपाक शकना म्हणून. तेचेर चर्चा जाली, डिबेट जाली, प्रत्येकान ताका उत्तर दिलें. हो जो प्रकार आसा घरा कडेन वचोन जाप विचारपाचो आनी तो सुद्दां रातचो वचोन, this is केशवबाब, एकूच मिनीट, एकूच मिनीट. हेच्या पयलीं अशाच पद्दतीन कांय हिंदू संघटनांनी जात्रेक मुसलमानांक दुकानां थाटपाक दिवचे ना, मोहनबाब आमशेकर आक्रमक जाल्ले, तांणी आमचेरूय त्याच्या संदर्भात कांय विधानां केल्लीं खंयच्या तरी एका लेखान. हे म्हाका सांगा तुमी की ही आमी डेमोक्रेसी, तुमी आदले आमदार कॉन्स्टिट्युशनाक प्रमाण मानून तुमी आमदार जावन तुमी आमदार म्हणूनय भुमिका केल्या. बरोबर. हे जे बांगलादेशाक कितें चल्लां, हेतून कितें चल्लां, हे सगळ्यो गजाली हांगा हाडून आमी जर हांगासर समाजा भितर जर वाद निर्माण करपाक लागले. आतां तुमी हिंदू हिंदू करतात, काल खाप्रेश्वराचें जें प्रकरण घडलें थंय तुमचे हिंदू खंय गेले, थंय हिंदुत्व खंय गेलें? सांगतात. म्हणजे हे हिंदुत्व जे तिनूय- तुमचे ना, ना. तुमचे हिंदुत्व जे आसा तिनूय ते गजालींची- भाजपाचें हिंदुत्व. ना, ना, तुमी तिनूय आयज गजालींची हिंदू उत्तरां. भितर सरळ फूट घातल्या आणि तुम्ही तिनूय- हांव म्हणना की मुसलमान जे कितें करता पळय तुमच्या ते सगळें बरोबर म्हणून, ते ज्या पद्दतीन एक आपल्या धर्मा भितर एक दहशत तयार करपाक सोदता पळय तशी दहशत तुम्ही हिंदू भितर तयार good. करपाक तिनूय शकता. गजालींची तुमची एक एक वाक्यान उत्तर दिता हांव दी तुमकां. एक म्हणजे विश्व हिंदू परिशदेन ठेको घेतला आमी अशें केन्नाच म्हणना. हांवें म्हटलें विश्व हिंदू परिशद हिंदू समाजान जागृती करता आणि जागृत जाल्ल्या राव, राव, जागृती हांव उलयता मागीर विश्व उलयता. हिंदू परिषदेच्यो जागृत बऱ्यो गजाली आसात. जागृत पूण हालींच्या जाल्यानंतर तेंपार तुम्ही पूर्णपणे जागृत राजकारणात जाल्यानंतर बळी पडलेले आहात. हिंदू समाज तुम्ही कितें राजकारणात ताणें आरोप टोटल बळी केला, पडलेले तुम्ही आहात. BJP ना, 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 ना. खाप्रेश्वराच्या Not at all. खाप्रेश्वराच्या विशयात तुम्ही आयज शिवाजी महाराजाचो पळय, विशय फुडें व्हरतात. विकासा खातीर- खाप्रेश्वराच्या आमशेकर सर, सांगता हांव. आमशेकर सर, विकासा खातीर जे धार्मिक आमच्या धार्मिक विधी खंयच्याय- खंयचीय मूर्तीची प्रतिष्ठापना करताना आणि ती मूर्ती काडटना ताका धार्मिक विधी करचो पडटा. माझ्या पेक्षा तुम्ही तो जास्त जाणा. काल जो प्रकार घडलो तो योग्य असलो काय कितें, तो धर्मान आमच्या बसता काय कितें? तुमकां जाय तसो तुम्ही वापर करतले धर्माचो, जाय तशें वापर करतले हिंदुत्वाचो, हे अजिबात आमकां मान्य जायना. तुम्ही म्हणटात चर्चेतल्यान बऱ्या तरेन व्यवस्थीत पद्दतीन जे विशय सुटावे जावपाक शकतात ते न करता वाद निर्माण करप, दहशत निर्माण करप. आयज अशी जाल्या परिस्थिती, उलयतलो सुद्दां जाल्यार मानवना, उलयतलो जाल्यार सोशल मिडियाचेर ट्रोल करपाचे प्रकार घडटात. हे कितें चल्लां? तुमकां हांव सांगता दुसरी तुमचो गजाल आशिल्ली की तुमी आमी त्या जात्रेन भितर कित्याक आमी अशे कितलेशेच पळयल्ले आसा की त्या फुलांचेर थुकले वता, त्या फुलांचेर ते तुम्ही राव, राव, व्हायरल थुकले वता. व्हिडिओ- ते- भायले व्हिडिओ ना ते. व्हायरल व्हिडिओचे It is- गजाली it is खंयच्या तरी- also in खंयच्या Goa. तरी दुसऱ्या राज्यांत सगळीकडे घडटा. राज्यांतले न्ही, आमच्याच हांगासरले आसा, तमिळनाडू, तमिळनाडू. आमच्याच देशांतले आसा, आमच्याच देशांतले आसा, तामिळनाडूतले आसा, कितल्याशा हॉटेलांनी अशा प्रकारचे तांच्या धर्मातूच सांगलेलें आसा की तुमी जे थुकले ना, तुमी जर मुतले ना, ते चूक करता अशें म्हणना हांव. त्यांचे जे कितें गायडलायन्स आसा त्या प्रमाण ते करतात, पूण ते परंतु तुम्ही- ते आमकां कोता येना न्ही. ते तुम्ही आमच्या धरा देवाक न्हू. ते थुकलेली फुलां आनी फळां ही आमच्या देवाक कोता येना. भायर जाय ती विकूनी घेयात तुमी विकत तेंचे कडेन खायात, आमकां काय तेजी संबंद हो ना. जो पळय इशू आहा ताणें पळय म्हणलो तुमी बीजेपीचे एजेंडा फुडें चलयतात. Not तुमी- at all. तुमी हिंदू हे तुमचे पाखो, तुमच्या फाटल्यान हेतू आहा ह्या सरकाराक समर्थन दिवप. जे जे पक्ष हिंदुत्वाचो हे झेंडो उबो करतले त्या त्या पक्षा वांगडा आमी असतले. खंयचो बीजेपी आसत, हिंदुत्वाचो- काँग्रेस ज्या आसत, लोकांनी देवळांनी नाजाल्यार ज्या लोकांनी शिवसेना देवळांनी आसत, वचून शपथ घेतली, नाजाल्यार महाराष्ट्रवादी चर्चीन गोमंतक वचून पक्ष शपथ आसत. घेतली, Exactly. आपूण फुटचो ना म्हटलें Right. तांकां पक्षान घेतले ते तुमकां मान्य, ते हिंदुत्व तुमकां मान्य? ज्या लोकांनी देवळांनी वचून शपथ घेतली की आमी फुटचे ना, त्या लोकांक आदरान तुम्ही पक्षान घेतलो तो अरे, तेन्ना तुम्ही हांव हरकत हांव घेवना. पक्षाचो कोण ना त्या. हा. भारतीय जनता पक्षाचो कोण तुम्ही ना. पळय, आणि जेन्ना विश्व हिंदू जेन्ना जेन्ना परिषदेन अशी विश्व जेन्ना हिंदू अशी- परिषदेन त्या जेन्ना त्या अशी गजालीचें वेळ- समर्थनूय जेन्ना करूंक ना. अशी अशी वेळ येता आमी तेन्ना त्याचें आपूण समर्थन ना, करूंक ना. आमची संघटना तेतून ना सर. धर्माचो देवाचो अभिमान आमकांय आसा. आतां तुमी तो मान्य करिनात ही गोष्ट वेगळी. कित्याक म्हणून- मान्य करचे ना? करात तुमी. ना, तुमी मान्य करिनात ती, हय. कारण तुमकां दिसता दुसऱ्या आमचेर धर्माची आरोप तकली करता. फोडप मान्य होच आमचो करप धर्म ना. म्हणून अशें ना. तुमी ज्या सचिन मदगेन व्यवस्थीत पद्दतीन विशय समजून दिलो, सावनी शेटयेन तेणी सगळे मुद्दे तेचे इतिहासाचो संदर्भ दिवन खोडून उडयले, ही पद्दत आसपाक जाय. हांव एक सांग म्हाका, धर्माचो तुवें समर्थन केलें, आमी चल मान्य करया. हिंदू धर्माचो जो कोण अपमान करतलो ताजे विरुद्ध तुमी उबे रावतले. तुमची हिंदू संघटना- समाज उबो रावतलो म्हणटा. हय, हिंदू समाज उबे आमी न्ही. रावतले. ओके, म्हाका एक राजू, सांगात, म्हाका एक point- Shivaji, हांव एकूच ताका प्रश्न करता, शिवाजी महाराजा संदर्भान हो मानवतेच्या आदर्शाचो प्रतीक अशें मानतात सगळे. आयकय आयकय, अशे वेळार ज्ञाती काय तो आपल्याक ताका अपहरण करपाचो प्रयत्न करतात, हें कितें? ज्ञाती करूंक शकना. छत्रपती शिवाजी महाराज, आमी म्हणटात की राम आनी कृष्ण हाज्या नंतरचो जो कोण आदर्श आसत किंवा जे आमच्या आमी जाका मानतात असो छत्रपती शिवाजी महाराज. आनी केवळ आमी न्ही, पूण अशे जाका वेळार- संपूर्ण देश मानता. म्हणजे अशे वेळार काय ज्ञाती म्हणटात, सभा घेतात, निशेध करतात, हें कितें? नाही, ज्ञाती करता म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या अगेन्स्ट किंवा ताजो अपमान करणारे जे कोण उलयता त्यांच्या बद्दल केल्ले आसा, दुसऱ्या धर्मा बद्दल, सगळे बरोबर आहे. ज्ञातीबद्दल पण- आमी पण- थंय पण धर्म तुम्ही तुमची एक हय संघटना न्ही? आसा, तुम्ही हिंदू धर्माचे ध्येयां तत्वां मुखार हाडटात, हे सगळें बरोबर आहा, पण ज्ञातींनी हातूंत भितर पडप हें तुका मान्य आसा? ना, ज्ञाती म्हणजे कितें आसा, तेंच्यो तेंच्यो संघटना आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते भितर आयिल्ले आसतले. पूण मागीर ज्ञाती परत तुम्ही हिंदू धर्माचो एक व्हडलो आवाड घेता Total, आसतलो. total पूण अशे हिंदू. वेळार काय ज्ञातींनी भितर पडप हें बरोबर? सगळ्या हिंदूंनी भितर पडप हें बरोबर. हय, ओके. हय. बरें. ज्ञाती हांव एक- येस. हांव एक लार्जर पॉयंट करता. तांणी म्हणलें का शिवाजी एक व्हडलो राजा, हिंदू राजा, सो सेंटिमेंट्स आमचे हर्ट जातात. पूण जेन्ना आमी हिस्ट्रीचे उलयतात, हिस्ट्रीचो विशय आमी जेन्ना घेतात, sentiments have no place actually. Sentiments जे आसतात न्ही, हिस्ट्रीचो विशय जेन्ना आमी घेतात, they have no place. आज एक एकाडेमीक लेवलाचेर आमी शिवाजीचेर समजा डिस्कशन हय, केलें. शेट्ये बाब. ना ना, एक म्हाका पॉयंट मदगेन दाखोवन दिलें न्ही म्हाका हिस्ट्रीचे- पॉयंट मांडपाक दी. आज we are viewing 16th century, 17th सेंचुरीक जें घडलां, we are viewing them with modern spectacles म्हणटा तशें. आनी त्या टायमार दुसऱ्या राज्यान वचून लुट्टाले, तांकां तांचें राज्य सांबाळपाक जाय आशिल्लें. It is a natural phenomena. तूं मेडेवल टायम्स काडा, मोगलूय तेच करताले, शिवाजी तेच करतालो, बिजापूर सुलतानेतूय तेच करताले. पयशे लुटप is a different thing. Military campaigns दुसऱ्या राज्यान वचून करताले आनी तांची इकॉनॉमी क्रिपल करपाक ते थंय लुट्टाले, कारण तांचें राज्य तांकां सांबाळपाक जाय आशिल्लें. आनी ते समजा थंय मिलिटरी कॅम्पेन करना जाल्यार दुसरे दुसरे राजा तांचेर हमलो करतले आशिल्ले. त्या त्या वेळाचो काळ तूं आज त्या जजमेंट वेळावयली परिस्थिती तूं आज जज करू शकना. न्ही, म्हणून म्हणटा म्हणून पळय. तांणी जें म्हटलें पळय लुट्टाले, हांव एग्री आसा की बरोबर. छत्रपती शिवाजी महाराजान सुद्दां सुरत लुटलेली. सुरत थंयच्या लुटल्या. हांवूच सांगता न्ही हय. तुमकां. पूण अहमदनगर लुटल्या. त्याच बरोबर हांवें तें सांगलें न्ही, हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराज त्या ह्याका देसायाच्या फाटल्यान हें करपा खातीर आयल्लो, मागीर ताजो पोर्तुगलांनी पराभव केलो, ही कित्या कितें स्टेटमेंट आसा. ना, हे हांगासर आयिल्ले कित्याक? historian- ना, शिवाजी ना. महाराज हांगासर आयले, गोंयकारांनी तांकां आपयले. गोंयकारांनी म्हणजे बार्देसांतल्या हिंदूच्या लोकांनी, की आमचो इतलो छळ जाता, अन्याय अत्याचार जाता, आमकां कापले वता, शिवाजी महाराज हांगा धर्मांतरण आयलो, करचें. शिवाजी महाराज हांगा आयलो, म्हणून हांगा आयलो, तांकां तेणें तीन पाद्र्यांक सावंतवाडीचे धरून हाडले. कांय जाण तांच्या तांच्या की- प्रांतान घुसून लुटमार करताले. हेच लोक गोंयान पळून आयले, तांचो शोध घेवपा खातीर, तांकां ख्यास्त करपा खातीर शिवाजी महाराज गोंयान आयलो. हे हिस्टोरियनान बरयल्ले आसा. थियोतोनिया Exactly. D'Souza जो Exactly. Renowned historian आसा, ताणें बरयल्लें आसा. तीन हांव पाद्री म्हणना तें सत्य जे आसतलें. पाद्री राव, हांव म्हणटा पूण कित्याकूय लागून आयलो. इंटरप्रिटेशन आसा. कित्याकूय लागून आयलो. राजू बाबाचें म्हणया, तुमचें म्हणणें मान्य करुया, आमी उदय भेंब्रेचें जाय जाल्यार मान्य करुया. शिवाजी महाराज हांगा आयले, तांणी तीन पाद्र्यांक तिसवाडींतल्या पकडून हाडले आनी तांकां विचारलें की तुमी आमच्या राज्यान आसा आतां, तेन्ना आमच्या हिंदूंचो तुमी जे धर्मांतरण करताले तशें आतां तुमी आमच्या धर्मान येयात, आनी येना जाल्यार तुमी जी आमकां खास्त दिता तीच आमी तुमकां दिता. त्यांनी मान्य केलें, मृत्यू कवटाळपाचें, आनी तांची तिगांची शिरकाण केलें. छत्रपती शिवाजी महाराज तेन्नाच्यान पोर्तुगोल गव्हर्नरा वांगडा तेंचो हे करार जालो की ह्यान फुडें आमी आनी धर्मांतरण करचे ना. ज्या जे कोण धर्मांतरीत जाल्या तांकां आमी छळचे ना अशा प्रकारचो एक त्या वेळाचेर सगळें करार बरोबर जालो. आहा. शिवाजी आनी महाराज तेन्नाच्यान हिंदूंचो शिवाजी छळ महाराजाचो थांबलेलो जल्म- आसा. शिवाजी महाराजाचो जल्म, ताजे नंतर छत्रपती म्हणून तांचो जाल्लो राज्याभिशेक, हाज्या 100 वर्सां पयलीं हो धर्मांतर गोंयांत जाल्लें. 100 वर्सां पयलीं पुर्तुगेजांनी गोंय घेतिल्लें. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय घडणुको आहा त्यो खूब पयलीं जावन गेल्यात. शिवाजी महाराजाचे तांचे तांचे नंतरचे पळय जे कार्य आहा तें कोण ना म्हणनात. आमी हांगा उलयतात तें ते सगळे जे म्हणटात ते कितें एक डिबेट, ही डिबेट चल्ल्या. इतिहास हो सतत नवे नवे परिमाण घेवन येता, सतत नवे नवे विशय येतात, सतत नवे संदर्भांतले सत्य तातूंत होलमतात. ताजेर चर्चा जावपाक जाय. शिवाजी महाराजा बद्दल कोण ताका उवेखणी करना, कोण तो कमी लेखना. चर्चा आहा ती ताज्या नांवान राजकारण जावचें काय कितें? ना, छत्रपती शिवाजी महाराजा नांवान राजकारण जावचें न्ही, हे आमची सामकी ठाम भुमिका आसा. ते सगळ्या सकल हिंदू समाजाचें दैवत आसा. इतलेंच न्ही, संपूर्ण जगाचे ते आदर्श आसा. आनी सगळे धर्म पंथ हे ते सगळे जाण ते मान्य करता. तेन्ना त्यांचो रिस्पेक्ट दवरून आमी तांच्या संदर्भान भितर उलोवचें आनी वागचें अशें म्हाका दिसता. सामकें. राजूबाब, एक म्हाका गजाल एक विचित्र दिसता की प्रत्येक फावटी जेन्ना आमी शिवाजी महाराज जावं संभाजी महाराज जावं हेंच्या बद्दल जेन्ना उलयतात तेन्ना फक्त शिरकाणाच्यो कित्याक गजाली करतात? तेणी कशें शिरकाण केलें? आतां छावा पिक्चर हांवें मुद्दम वचोन छावा पिक्चर पळयलें, खूब सुंदर पिक्चर. पूण युद्ध आनी तेचो पराक्रम ह्या पलीकडे कितलीशीच वळख संभाजी महाराजाची आसा, तिचो मात्तूय थंय पांय पोसूय आमकां त्या पिक्चरान दिसना. शिरकाण तिने ह्याचे शिरकाण केले, त्याचे मुसलमानाची नावां घेवप आनी तेंचे शिरकाण केले. गोविंद पानसरे, कॉम्रेड गोविंद पानसरेचे शिवाजी कोण होता हे पुस्तक जर वाचीत, आता माझे म्हणणे ते इतकें, वाचतकीर खूब तुमकां जाणां शिवाजी पुस्तकां वता. महाराजाच्या बऱ्या, शिवाजी महाराज हे पयले मनीस जेनी मावळे, ज्या जे मावळे त्याच्या खातीर लाख मेले तरी चालतील, लाखाचा पोशिंदा जगला पाहिजे, हेचो अर्थ कितें? लाखांक जगोवपी मनीस हो जगोंक जाय, लाख मेले तरी वयता. शेतकऱ्यांक त्यांचे हक्क दिवपी शिवाजी महाराज, जमीन मोजून त्या जमिनीच्या प्रमाणे कर लावपी शिवाजी महाराज, जे वतनदार असले, आयज सगळ्यांत चड त्रास जर शिवाजी महाराजाक कोणी केलो गेल्यार तो वतनदारांनी केले. आयज आमच्या मतदारसंघात प्रत्येक जाण वतनदार जाल्लेले आसात. आपल्या आणि राज्य शिवाजी वेवस्थेत महाराजाचो सगळ्यांत चड अपमान, संभाजी महाराजांचो सगळ्यांत चड त्रास कोणें दिलो? आयज आमी शिवाजी महाराजा बद्दल उलयतात, छावा पिक्चरा वयल्यान गणोजी शिर्के प्रकरण आयज महाराष्ट्रान सामकें गाजता. गाजता. गणोजी शिर्केन शिवाजी संभाजी महाराजाक धरून दिलो काय अष्टप्रधानांनी धरून धरून दिलो? दिलो. वाद करपाक खूब विशय आसतात. आमी शिवाजी महाराजाच्यो बऱ्यो गजाली, जशें सरान सांगलें की हिंदू, येस, हिंदू म्हणून एक आमचो हिंदूंचो राजा इतलो म्हणजे मानवतावादी राजा म्हणटा हांव, त्याच्या सैन्यान कितलेशेच मुसलमान असले, सो तेका आमी हिंदू धर्मापुरती कित्याक मर्यादीत करया? हे पळय, दुसऱ्या समाजाचे लोकूय तुका जर हो- शिवाजी तुका हो महाराजाक सरळ मानतात प्रश्न, जाल्यार तेतून तुका कितें हो सरळ चुकलें? प्रश्न की तूं बजरंग दल आनी हिंदू संघटनाचे वतीन बीजेपीक पोसवण दिता, नंबर 1. नंबर 2, शिवाजी महाराजाचे सगळ्यात व्हडलो गूण बरो प्रशासक, बरो एडमिनिस्ट्रेटर, जाणें आपल्या धर्मान भितर जाती आनी धर्मा भितर भेदभाव केलो ना. तुमी करतात. कोण आमी करता? हय. आमी कित्याक करता? हे पळय, तो म्हणटा न्ही, तूं राज्य तो म्हणटा. राज्य व्यवस्थेक निक्षून कित्याक सांगना बरे तरेन एडमिनिस्ट्रेशन कर म्हणून? शिवाजी महाराजाचो आदर्श कितें तो घेवप न्ही तांणी? छत्रपती शिवाजी महाराज हे आयज तांणी सांगले त्या प्रमाणे एक आदर्श राजा आशिल्ले. 350 वर्सांच्या हितून भितर अंधकारान भितर एक कशा पद्दतीचें राज्य आसचें हें छत्रपती शिवाजी महाराजान दाखोवन दिलें. आनी तितून भितर महिलांचो सन्मान कसो आसचो, तांणी सांगलें त्या प्रमाणे शेतकऱ्यांचो सन्मान कसो आसचो, तांच्या एखाद्या कुस्कुटाक सुद्दां सैनिकान हात लावचो न्हय अशी तांची ऑर्डर आशिल्ली. ताजी आपल्या मित्रांक कशा पद्दतीन सांबाळटालो तो तानाजी जावं, बाजी प्रभू जावं आनी कोण सगळे तेजे सहकारी जे आशिल्ले आनी जे तांणी सांगल्या प्रमाणे मरणाक तयार जाले, तांकां खबर आशिल्लें की आपलो मृत्यू आसा म्हणून. प्रत्येकाक पालखेन बसले तेन्ना, तेज्या बेडचेर न्हिदले तेन्ना, सगळी कडेन बाजी प्रभू जेन्ना खिंड लढयतालो तेन्ना जाल्यार सुद्दां तेंच्यांनी शिवाजी महाराजाक कित्या खातीर इतलो जीव तांणी अर्पण केलो, हे छत्रपती शिवाजी महाराजांचें व्हडपण. आनी इतलेंच न्ही, ताणें स्वताची मुद्रा, इतिहासाकडल्यान ताची धडो स्वताची घेवन, मुद्रा आशिल्ली. आमशेकर बाब, इतिहासा कडल्यान धडो घेवन आमी शिवाजीक जर आदर्श महाराज त्याचे प्रमाण यांच्यानी राज्य चलोवचें जालें. चलयतात ते. हय, आता तो प्रत्येकाचो ह्याचो हे आसा एनालिसीस तुझं कितें analysis? एनालिसीस तुझें कितें करपाचें. analysis? I have not done that, that is हांव तें म्हणना. सरकाराक That ते is कान धरपाचे अधिकार पळय नासता. सरकार म्हणजे कशें आसा, एक प्रत्येक मंत्री आसा, मुख्यमंत्री आसा, आमदार आसा, वेगवेगळ्या कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष आसा. एखादो बरो आसता, एखादो आतां मोदी सारको बरो आसा अशें धरुया आमी. हाजो अर्थ कितें, संपूर्ण 100% बरें आसा अशें म्हणपाक शकना आमी. सो बरें आसा तेंचो आदर्श बाकीच्यांनी घेवचो आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आदर्श घेवन सरकार चलोवचें जाल्यार हें खरें शिवशाही आसा अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. हय पळय, सगळ्यात पयलीं अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य या लोकांक अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य मानता, पूण केन्ना तुजें अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य जर म्हज्या स्वातंत्र्याचेर गदा हाडटा जाल्यार तें अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य परत न्ही. तोच प्रश्न, तूं ताच्या घरा वचून रातचे 10 वरांचेर ताका त्रास दितलो? त्रास खंय दिला, चर्चेक गेल्ले. ना, ना, चर्चेक टायमींग वचना. तुमी एक वेळ म्हणटाले की रातचे नाका म्हणून. चर्चेक तांची भास पळय, भास आतां तांचो कशी उलोवपाचो आसा टोन पळय, पळय. ते आतां ते तरणाटे भास म्हणून तांणी कितें कांय करूं ना, एक पावल फुडें वचूंक ना जावं आनी कितें आसा थंयच्यान उलयले ते. आवाज चड आतां म्हगेलो सुद्दां सुरवातीक आवाज चड मोठो आशिल्लो, आतां हांवें नॉर्मलचेर हाडला. सो ती एक गजाल जावं येता, तें depend upon the age and your commitment towards the that subject. बरें, आमच्या कार्यावळीच्या निमाणे कडेन पावल्यात. म्हाका तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन जाय, गोंय हाका एक सामाजीक समस्या खातीर देशभर वळखतात. अशे तरेचे इशू तूं म्हणलें, दर शिवजयंतीक एक विशय काडटात, लोकांचें लक्ष वेगळे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न करतात. एडमिनिस्ट्रेशन कशें चल्लां हो वेगवेगळो ताजेर डिबेटेबल विशय. फुडें वचप कशें, अशे अशे तरेचे प्रश्न निर्माण जातात. आमी पत्रकार, आमचें काम बरोवप, सरकारची धोंगां पोंगां दाखोवप, त्रुटीचेर बोट दवरप, इतिहास उस्तून काडून तातले बरी माणकां मोतयां जी कितें आहा ते लोकां मुखार दवरप, हें आमचें काम. अशे तरेन जेन्ना डिस्टर्बन्सीस जाता तेन्ना आमकां हो this is a threat to democracy. ना राजूबाब, म्हाका म्हणजे तुमच्या दोगांय परस हांव खूब ल्हान, पूण म्हाका दिसता कितें जाणा की गोंया बाबतींत अशी विचित्र परिस्थिती जाल्या की गोंयचो इतिहास मेन म्हणजे आमकां शिक्षणीक पद्दतीन आमकां गोंयचो इतिहास शिकोवंक ना. जेन्ना जेन्ना कोण तरी तो इतिहास उरकून काडपाचो प्रयत्न करता तेन्ना तेन्ना कोणाक तरी तें दिसता की आपल्या खंय तरी सेंटिमेंटाचें हड. वास्तव जें आसा गोंयच्या इतिहासाचें न्हू तें खुपूच विचित्र आसा. आमी 351 वर्साची राजवट म्हणटा पुर्तुगीजाची. आयज आमी कोण आनी गोंयान परिस्थिती अशी जाल्या की सत्य जर उलयत जाल्यार तें कोणाक परवडना आनी त्या खातीर सगळेच असत्य उलयता आनी जेन्ना कोण तरी सत्य उलयता त्याच्या विरोधान ही परिस्थिती जाता. गोंयचो उदयबाब भारताचोच इतिहास सगळो चुकीचो बरयलो गेल्लो आसा. उदयबाब भेंब्रे हे एक विचारवंत, गोंयच्या बाबतींत तेंचें काम भरपूर आसा. पुणून खंय तरी आतां ऑफकोर्स तांणी कशी भुमिका मांडची, तांणी खंयचे विशय मांडचे हें आमी ठरोवपाक शकना. पुणून एक व्यक्तिमत्व जेन्ना आमी एका व्यक्तिमत्वाच्या संदर्भात जेन्ना उलयतात, भाऊसाहेब बांदोडकर, भाऊसाहेब बांदोडकराच्यो सगळ्यो वायटूच गजाली तांकां कश्यो दिसतात? भाऊसाहेब बांदोडकराच्यो कांय बऱ्यो गजाली आसात. शिवाजी महाराजा बद्दल फाटल्या फावटी तांच्यांनी अशेंच कितें तरी शिवाजी महाराजा बद्दल उलयल्ले ते, तेन्नाय वाद निर्माण जाल्लो. आतांय ते शिवाजी महाराजा बद्दल खुबश्यो बऱ्यो गजाली आसात, त्योय उलया न्हू. सो हांव म्हणटा की तें तुमी उलोवंक जाय काय ना उलोवंक जाय हो तुमचो विशय, पूण म्हाका तो खोडून उडोवपाचो अधिकार आसा. तो सचिन मदगे, सावनी शेटयेन ज्या तरेन खोडून उडोवंक जाय त्या तरेन ताणें उडयलो, पूण त्याच्या घरा वचोन जो कितें प्रकार घडलो पळय तो अजिबात बरोबर ना. संदीप बाब सांग. हय, म्हाका एक लार्जर पॉयंट करपाक जाय आनी हें आमचें शिक्षणाचें. आज तुमी पळयतात का इतिहास जेन्ना भुरगे शिकतात तांकां एक चॅप्टर हिस्ट्री बुकान आसता आनी तो चॅप्टर तांणी पाठ करपाचो आनी त्याच भशेन तांणी बरोवपाचो. म्हणजे जे हिस्टोरियनान तो स्वता रिसर्च करून बरयल्लो आसा. आमकां आमचे इंडिपेंडंट इन्क्वायरीचे कांयच भितर कांय तातूंत वाव ना. कांयच करपाची गरज ना, फक्त पाठ करून तें बरोवंक जाय. म्हाका दिसता कल्चर थंयच्यान चेंज जावपाक जाय. ल्हान भुरगे जेन्ना हिस्ट्री शिकतात तांकां सगल्यांक सांगपाक जाय तुमी तुमची ओन रिसर्च करात. प्रत्येकाक रिसर्च करपाची करपाक दिवपाक जाय. वेगळे वेगळे रेफरन्सीस प्रत्येकान शोध काडून ताजेर तांणी आपआपले हे बरोवंक जाय. बरोबर आसा तुम्ही कळ्ळें सांगता तें तुका? आनी तशें मान्य समजा आसा. प्रत्येक भुरग्याक At least भुरग्याक युनिव्हर्सिटी भुरग्याक critic- ल्हान भुरग्याचे आमी सोडत, युनिव्हर्सिटी लेवलाचेर आमचे कडेन कांय बरे रिसर्च करपी लोक आसात. तांणी म्हजे कोतान इतिहासा संदर्भान आतां नवी पुस्तकां, नवो उजवाड घालपी रिसर्च हो फुडें ना येवपाक ल्हान जाय. भुरग्यान सुद्दां एक ल्हान भुरग्यांक प्रमाणेन कशे तरेन ओके ओके, आज हांव आज कितें आसा, आज इंटरनेटार इतल्यो गजाली तुमकां मेळटात, बशिल्ल्या कडेन, घरा घरा बशिल्ल्या कडेन मेळटात. म्हाका सुद्दां कितें तरी शिवाजीचें जाय आशिल्लें, हांवें थोडे रिसर्च केले आनी म्हजो लेख बरयलो फेसबुकार. सो भुरगे सुद्दां आज भुरगे हुशार आसा आजकालचे तुम्ही सांगलें भुरगे. की म्हाका गोंयचा म्हाका इतिहास तुजे कडेन आहे. मोहन बाब म्हाका एकूच तुजे कडेन वाक्य हांव तूं उलयतां. हांव ते तुकडे जावं. फक्त म्हाका गोंयचो म्हाका इतिहास तुजे न्ही, कडेन आख्ख्या भारताचो इतिहास हो कम्युनिस्टांनी आनी गेल्या 60 वर्सां भितर चुकीचो बरयल्लो गेल्लो आसा जो आमी म्हणूनच शिकले. म्हणटा न्ही हांव. तातूंत आतां तुमी जे रिसर्च करता म्हणटा Research करून तितून खुबशे बरयात. भुरगे ते रिसर्च करून बरोबर आतां भुरग्यांकूच सांगपाक लागलेले आसा. भुरग्यांकूच Anyhow, research करून. हांव कार्यावळी भुरग्यांकूच कार्यावळ करून. सोंपयतना इतलेंच म्हणून की इतिहास, राष्ट्रपुरुष, समाज, ज्ञाती हें सगळें बरोबर आहा, पूण ताज्या आनीकय वयर आहा म्हणटा आमची डेमोक्रेसी. ती आमी तिगयल्या. कोणें तिगयल्या? विचारवंत, लेखक, पत्रकार, समाजांतले वेगवेगळे घटक जे उलयतात, जे वोकल, ताणें ही टिगयली न्ही. आनी ती टिकता म्हणून तर आमच्या समाजांतलो सलोखो टिकता न्ही. वायट कितें जाता ताजेर बडी मारप, इतिहासा संदर्भान कोणें कितें विधान केलें तें मागीर मुख्यमंत्र्यांनी करूं, ताजे संदर्भान एक वेगळो मुद्दो मांडून वेगळो इतिहास दाखोवप हें आमच्या विचारवंताचें काम न्ही. हे विचार चुकीचो दाखोवंक जायना. चुकीचो कोण ठरयतलो? तूं ठरयतलो? तुका अधिकार इतिहासकारांनी दिला? चुकयलें, कितें? मदगेन दाखोवन दिलें न्ही भेमराव चुकीचो उलयलो म्हणून. सगळे मदगे सुद्दां म्हणून मदगेची राजू बाब मुलाखत मदगेचे सगळ्यात चड लेख गोमंतकान छापल्यात. मदगेचो सगळ्यात पयलो इंटरव्यू टिवीचेर हांवें घेतला. बरोबर. एक वर्स पयलीं हो इंटरव्यू आयला. सो तो इंटरव्यू येवनूय ताजेर समजा ते आयकून घेना आसून जर लोक जर वेगळे वेगळे विचार म्हणून घरा कडेन वचून जर धमकायतात जाल्यार मागीर इतिहास हो वेगळो जातलो. गोंयाक आमकां आमचो सलोखो राखपाचो आहा. गोंयान आमकां जें पळय कितें एक वेगळें कल्चर दिलां, तें कल्चर कित्यांतल्यान आयलां? वेगवेगळे समाजांतले लोक जेन्ना वेगवेगळे उलयतात, वेगळे संघर्श करतात आनी तातूंतल्यान आमची अस्मिता जी आमी म्हणटात ती अस्मिता ज्ञाती धर्माची अस्मिता न्ही, ती गोंयची अस्मिता आनी ती आमकां सांबाळपाक जाय. म्हाका दिसता आयच्या ह्या कार्यावळीचो संदेश तोच, कोणाक गुंडगिरी करपाचो अधिकार आमी दिवंक ना. हिंदू धर्माची मक्तेदारी फक्त तुका कोणाक दिवंक ना नाच, आमी. कोणाक. आमी सगळे हिंदू आहा. सो अशा अशा परिस्थितीन भितर म्हाका आमी दिसता तुमकां जागृत करतात, ते आमचें काम जावन आसा. आता आमी सारके जागृत जाले. सो आता दोघे जाणांनी म्हणलें आतां आमी सारके जागृत जाले आनी फक्त ज्ञाती आनी फक्त कांय धर्माच्यो संघटना न्ही, सगळ्या गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा. कारण आमकां जी पळय लेगसी दिल्या ती लेगसी बरें गोंय फुडें व्हरपाची, ती लेगसी चलोवप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य, सगळ्याची लागणूक. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता मोठें बलिदान दिवन सुद्दां ही लेगसी आनी हो जो पळय वारसो आहा तो आमी फुडें चलोवपाचो आहा. तुमी तिगूय जाण आमचे कार्यावळीर आयले, मोहनबाब आमशेकर, तूं, किशोर आनीक संदीप हेबळे, तुमी तुमकां हांव हांव मनांतल्यान तुमचे उपकार मानता. पळयत रावात. तुमकां खूब खूब उपकारी आसात. तुमी आमकां हांगा आपोवन आमचे विचार मांडपा खातीर सगळ्यांकूच. नाही तूं आयलो मुद्दम न्ही, म्हाका म्हाका हें आशिल्लें की तूं येतलो येतलो येतलो, कारण आमकां तूं जाय आशिल्लो हांगा. कारण तूं ह्यो ही पालक संघटनेचो गोंयचो मुख्य तूं, आनी तुवें तुवें जें पळय कितें तुजें कितें जें पळय धोरणां न्ही ते तुज्या कार्यकर्त्याकय तुवें घालून दिवपाची गरज आसा की एक एक कशें जाणा प्रत्येक जर कार्यकर्तो उठून आपल्याक जाय तें करपाक लागलो न्ही जाल्यार अनार्की जातली. तुमच्या सुचनाचो आमी खूब खूब आदर करतात, त्या पद्दतीन फुडें आमी वचपा खातीर प्रयत्न Thank you. करतले. दिसता हिस्ट्रीचेर सदांच एकेडमीक डिबेट जावची, जावपाक जाय. Not sentimental debate. Exactly, good point. हिस्ट्रीचेर, इतिहासाचेर भावनीक दृश्या न्हय जाल्यार सत्याचो पाखो घेवन सत्य आनीक मुखार वचप करपाचो प्रयत्न तातूंतल्यान जावपाक जाय. इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपयतात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है। Join Parul university, Vadodara, Gujarat. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.